साधारण आम्ही म्हाका दिसता 4 ते 5 वेळार ह्या तुये CHC तुये कम्युनिटी हेल्थ सेंटराची आमी दिवाळी कशी पळयता. अपेक्षा धरता की ह्या वेळाचेर दिवाळी म्हणटा त्या हेकाच लागून की 4 ते 5 वेळार ह्या हॉस्पिटलाची सुरवात करच्या पयलीं हेचेर रंगकाम जालां. म्हणजे लाखांनी रुपये ह्या रंगकामाचेर मोडले वयतात. म्हाका दिसता 5व्यांदा आसतली रंगकाम आमी पळयता हांगासर. भितरसून पळयलें जाल्यार चिन्नां दिसनात की बेगीन हॉस्पिटल सुरू जाता कशें, पण भायरसून पळयलें जाल्यार अपेक्षा जे लोकांच्यो आशा दिसतात की हॉस्पिटल बेगीन सुरू जातलें कशें. कळना म्हाका की एक तर पूर्ण भितरलें काम जाल्या नंतरूच खरें म्हणजे हे जो फायनल टच आसता हो खरो म्हणजे करपाक जाय. पण आयज भायरसून जो कंपाऊंड पळयलो, भायलें जर ब्युटिफिकेशन पळयलें जाल्यार हे सगळ्यान पयल्या हेचेर पावण्याचेर सुरू जाता कशें दिसता. भितर जर वचून पळयलें जाल्यार काम अजून मंद गतीन चालू आसा. अपेक्षा दवरता की बेगीन हें हॉस्पिटल सुरू जावपाचें कशें आनी काय हो दर वर्षा प्रमाणे परत एकदा पेडणेकाराच्या दोळ्यान हो दवरला येतात काय कितें हें आमकां कांय दिसान आमकां कळून येतलें.